Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco, and Porvorim. These fellows who are talking, this Tom, Dick and Harry whom I'm mentioning, who are talking, their father basically had proposed this. हेणी सगळें कितें केलेलें, कर्मां केल्लें आहा तें आमी आयज भोगता. Now basically CM has brought it in on track and by 31st May smart city work will be completed. Ji language use केल्या मनोहर भाई बद्दल, ताजो हांव निशेध करता. हांव मागणी करता आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन की बाबूश मोन्सेरातान ताबडतोब माफी मागची आनी जर तो माफी मागना जाल्यार दोतोर प्रमोद सावंताचो मेंटरूय मनोहर पर्रीकर, मनोहर भाईचो फोटो ताणें त्या आपल्या ऑफिसान सायडीक दवरिल्लो आसा. मनोहर भाई बद्दल हे शब्द यूज केल्या मुळे ताका इमिजिएट सॅक करचो. He has to be sacked as a minister. This is a complete insult of a national leader. He was a person who used to use his brain, mind, and on his shoulder to solve the difficulties of the people of Panaji. And his repeated elections has justified that. So if now the blame game goes on, it is not nice to politicians to blame each other, and he is no more amongst us to answer that. So it is not fair to blame because he is no more answerable what he has done and what he has not done, that the present people who are elected are accountable to the people and stop the blame game and please put your efforts together. काल काही ज्यो अनफॉर्च्युनेट कमेंट्स तांचेर केले गेले किंवा तांणी पणजे खातीर कितें केलां, कितें करूं ना हाजेर जे काही प्रयत्न जाले ते म्हाका दिसता एकदम घृणास्पद आसात, निंदनीय आसात आनी सत्याची कास सोडून आसात. पण आज जेन्ना ते उत्तर दिवपाक ना, तांकां वचून 5 वर्सां जाल्या, तांच्या बद्दल ही केल्ली विधानां म्हाका दिसता एक प्रत्येक कार्यकर्त्याक दुखोवपी आसा. आनी हांव जेन्ना प्रत्येक कार्यकर्त्याक म्हणटा, म्हाका दिसना खंयच्याच भाजपा कार्यकर्त्याक मनोहर भाईचेर केल्ली क्रिटिसिजम पचनी पडल्या. वांगडा आशिल्लो आनी ताजे वांगडा आशिल्लो, कळ्ळें न्ही? पूण हो statement coming from MLA of Panjim, I really don't agree to it. भाईन 25 वर्सां जर पणजेचे वाट लायल्या जाल्यार सीसीपी तुजे कडेन आशिल्ली मरे. एमएलए कोणी जावं, लास्टाक सफर कोण जाता? पणजेकार जाता. सो ही ब्लेम गेम बंद करूंक जाय. आमच्या देशान पयलीं पासून प्रॉब्लम असो आशिल्लो की आमचे कडेन फंड्स नासताले. We were a developing country, we were a poor country. आज फंड्स आसून जेन्ना कामां जायना तेन्ना खूब वायट दिसता. बाबुशाच्या वक्तव्याचेर आपूण उलयना, मात आपूण उलयल्लो म्हूण कामाक नेट आयलो, पयले फावट डेडलायन आयली म्हूण उत्पल उलयलो. बाबूश कितें उलयता ताचेर उलोवपाची गरज ना. म्हाका हो आनंद आसा की हांवें प्रेस घेतलेकूच सगळेच जाण एक्टिवेट जाले आनी पणजेची कितें तरी सामकी कामां जी शिरकिल्ली ती फुडें वता म्हटल्या. आतां फक्त ताणें म्हटलां कितें मे 31 कितें म्हटलां आसता, सो तेजें 100 दिसां भशेन आश्वासन जायना जाल्यार पुरो. फॉर म्हाका पणजेचें सारकें जाल्लें जाय. हय, रस्ते बी इतल्या बेगीन, कित्याक हांव पयलींच्यान बोब मारता. हे धाकटे धाकटे बिजनसमॅन ते म्हाका फोन करतात. हांव आतां एकट्याक इनफॅक्ट मेळपाक वचपाचो आसा की आमचो धंदो बंद पडला, पडटा, लोक येनात, सगळो रस्तो खणला. ते फिक्स जाले, I am more than happy. Babush can shout or do anything he wants, I don't. सरकार कडच्यान डेडलायन मेळ्ळ्या, मात वादाचेर मिडियान मुख्यमंत्र्याक विचारलें जाल्यार जाप ना. सर, काल बाबूशान स्टेटमेंट केलं. बाबूशान स्टेटमेंटाचेर. Bureau report, prudent.